हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसा तुमी? आयज आमचो श्रावणाचो फर्स्ट आयतार आनी आमी चिबड फोडलां. चिबड फोडून खाले. तुमी सगळ्यांनी खाले जाल्यार सांगा. आनी हे मुटले केले आयज आयतारा. फर्स्ट आयतारा मुटले करता. थोडे उकडीले, थोडे फ्राय केले. आनी हांवेनूय मातशी म्हाका हेल्प केली बारीकशी. हे पळय, हे उकडील्ले कशे दिसता आनी पळय भाजलेले कशे दिसता. तुमकां खंयचे आवडटा ते कमेंट्सान सांगा. म्हाका तर फ्राय आवडटा. आनी आयज तुमी कितें केलां तें बीन सांगात. चडशें जेवण रेडी आशिल्लें. चडशें म्हणल्यार सगळेंच जेवण रेडी आशिल्लें. फक्त लास्ट मीठ घालपाक दवरलेलें. जी शाबुदाणा खीर केल्ली तेकाच घालपाचें उरलेलें. कित्याक तेका पयलीं घालपाक कोता येना, दूद फुट्टा म्हणून लास्ट घालप. तें घातलें आनी एक बरीशी स्मायल दिली आनी गेली. पळय पळया कशी आसता पळया व्हिडिओ काडटा म्हणत. आनी मागीर तो चमचो दवरिल्लो पळय मोठें मीठ. हें आमी कितें कितें केलें तें दाखयता. ही पप्पाली भाकरी, हे उकडपाक दवरले ती मुटली उकडटाल्यो ते म्हणसर बाकीचे केले. ही भाजी वालाची, ही खीर शाबुदाणा खीर बरी जाल्याशी दिसता पळोवपाक आनी टेस्टाकूय बरी आशिल्ली. तुमगेर गोड कितें केल्लें आयज? आमी शाबुदाणा खीर. तुमी कितें केल्लें तें सांगात. आनी हो रोस शीत आनी आतां रेडी देवाक जेवण दाखोवपाक म्हणून ती खोले काडपाक गेली. खोले काडटा थंय पळयत जाल्यार खोले कांयच नाशिल्ले. सगळे केळी आमच्यो थोड्यो वाऱ्यान मोडून पडल्यो आनी एकूच बाबडी उरली, तेजे खोले काडटाले कित्याक देवाक पान दाखोवपाक जाय. तिका तें मेळना जालें म्हणून म्हणपाक लागली, तूं एक काडटा जाल्यार पळय म्हणपाक लागली, तुजे कडेन जाता जाल्यार. म्हणून मागीर हांवें सुरी घेतली आनी एक खोलो काडलो. खोले काडले आनी घेवन गेली भितर आनी मातशें ते धुयले, क्लीन केले, पुसले आनी मागीर बाकीचें कितें उरलेलें तें करपाक गेली. मागीर याद जाली की आनी थोडी मुटली उरल्या, त्यो बी कुकरान घालया. सो त्यो बीन कुकरान घालपाक गेली. सो हे पळय ते कशें घालता पळय, कशें केल्ल्यो. मागीर तो ओपन केलो आनी ते कुकरान घातले. ते वासा खातीर हळदीचें पान घातलेलें. कशें दिसता पळय, बऱ्यो दिसता आनी टेस्टूय बरो आशिल्लो तेंचो. आमकां चड पूण फ्राय आवडटा. सो थोडेच केल्ले आमी मुटल्यो उकडील्ल्यो आनी आमी मागीर देवाक दाखयली आनी मागीर जेवली आनी मागीर अद्वीक पयलीं न्हिदलेलो. सो आमी बीन मागीर जेवली, मातशी काडले सगळे रोमाट आनी न्हिदली. तुमचो आयतार कसो गेलो तो बीच सांगात. आयतार हो रोकडोच सोंपता. टायमूच मेळना. दुसरो दीस मंडे म्हणटा तो रोकडोच येता. आयतार चड वेळ रावपाकूच पळयना. मंडे येता रोकडो. चलो बाय फ्रेंड्स, सी यू.